करून विनंती करता की मातशी भायर सरात आणि मातशी बायन ही आम्ही बंद करूया. आमचं गांव आमकांच वाचोवपाक जाय. आमची देवळां आमकां एक वेळ आमकां खंयसर धाडूंक शकतात ते, पण आमचे देवीक कितें करतले? आमी ते देवीक लागून तरी हांव तुमचे कडेन इतलीच विनंती करता की मातशी भायर सरात. अरे बाबा आमकां ही मायन नाका, वेदांताची मायनूच आमकां नाका. कित्याक तर आमचे भुरगे बाळ आसलेले बेकार आसा आणि आमच्यान कशें तेंची भुरग्यांची काकूट बघून नजो वचोन वचोन तेंच्यांनी सांगलें गेल्यार जाता आयकोंक शकना. आमचे कुळागरांकूय कांय ना आणि शेता भाताचें कांय ना आणि भुरगे बेकार खातले कितें. आणि ही कंपनी जर वचोन सकयल घालून घेतली सपोर्ट सगळ्यांक केलें जाल्यार आमी कितें करतलीं. आमी वयतलीं मरे बुडोन. तेन्ना आमकां ही वेदांताची मायन नाका. आमच्या हांगा दोंगर बीन काबार जाल्लेले हा. सो आणि हांगासर मुळगांवांत म्हणटा तो इकॉलॉजिकल कांयच उरोंक ना. अशें बरें पर्यावरण तें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता तेंच्यांनी एनवायरमेंटल क्लियरन्स हांगाचो रिवोक करपाचो. सत्यानाश चालला वेदांताचो पळय तो गव्हर्मेंटाचेर विचार करूंक जाय. आतला 2 वर्सां आमी तळमळटा रात दीस. जाल्यार कलेक्टरान हे 2 दिटे दिता तो 2 दिता आनी थंड करता. 2 वर्सां जर हे प्रश्न मिटना आनी कितले वर्सां हो प्रश्न मिटोवपाक जाय गव्हर्मेंटाच्या मनान. 2 मिटींग घेवन वर्सां सोंपन आनी आमकां हेतूनच लढोवपाच्या. कितें चिंतला गव्हर्मेंटान? ह्या गांवच्या लोकांक मारून उडोवपाचे काय वेदांतान सगळं हे पावडर बी सगळी हेली काय मगे आमचो विचार करतले गांव कोसळ्ळो काय ते गव्हर्मेंटान सांगचे. नाल्यार आतांच जर आमकां उडया मारून तरी नाल्यार आमी इटलेले आहात तुमच्या अंधाधुंदी कारबाराक. अक्षरशः आमकां ईड येयल्या कितें आतांच बरोशें दिसता आमकां हांगा तुमच्या जे पद्दतीन तुमचो कारबार चल्ला पळय आमकां आतांच बरोच दिसता. तेन्ना सरकारान त्या गांवच्या लोकां वाटेन रावपा जाय. पण आयज अशें चल्लेलें आसा की जेच्या फाटल्यान पयसो आसा त्या फाटल्यान आयज सरकार रावता आनी ते मनमानी कारबार तेंच्या कडल्यान करून घेता. आनी म्हाका अशें दिसता की सरकाराचो हेका सपोर्ट आसा. आयज जर तुमी पळयशात खूब वायट दिसलें हे जे तेणी डिस्ट्रॉय जे केल्ले आसा हेका जबाबदार कोण? फुडली पिढी जी आसा ती कितें म्हणून करतली? आयज पळय ती झाडां सगळी झाडां हांगासर तेंच्यांनी काबार करून हांगासर फेसी मारून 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 ते एकदम सकयल पावल्ले आसा. म्हणजे गांवची जी लेवल आहा तेच्या सकयल पावल्ली आसा हे आमकां दोळ्यांनी दिसता.